हांव विठ्ठल नायक, प्रेसिडेंट फार्मर्स क्लब ऑफ नाशनला। आयज आमी जे हार्वेस्टिंगाचो आमचो सीजन चालू जाल्लो आसा आनी खंय तरी पावसाकूय लागून सांजच्या टायमाक आमकां मातशें डिले जाता लोवपाक लागून। आनी हे फावट अशें जालां की आमी जी मशिनां हाडटा ती खंय तरी परवरी युवा वेलफेअर ट्रस्ट हांच्या अंडर आमी हाडटा आमच्या क्लबाक, फार्मर्स क्लबाक, नॅशनल फार्मर्स क्लब असो घेता। आनी हे फावट सगळीं शेतां आतां ऑलरेडी जाल्ली आसा, पावसूय बरो पडलेलो आहा, पीकूय बरें येयल्लें आसा। आनी सांगपाची गजाल म्हणजे एक अशी की हे फावट असो आमकां प्रॉब्लम आयकूंक येयला की मशिनां जी येतालीं कर्नाटकाकसून आनी जे खंयचे क्लब नाल्यार कोण एजंट हाडटाले, जे 10 मशिनां जर हाडटाले जाल्यार तांकां आयज 5 मशिनां 4 मशिनां येयल्लीं आहा। आनी आमकांय सेम प्रॉब्लम जाल्लो आहा, आमकां फक्त 2च दिसांक आयज मशीन दिल्लें आसा। आनी आमी तेजें कारण विचारलें जाल्यार खंय तरी तेंच्यांनी आमकां सांगलें की नॉर्थाकूय हो प्रॉब्लम आनी सावथाकूय होच प्रॉब्लम। तर हांवें म्हणलें कितें जालां, तर ते म्हणटा गव्हर्मेंटान जी सबसिडी आसता मशिनाची, म्हणजे हाफ पेमेंट आमी फारीक करता आनी हाफ पेमेंट आहा तो गव्हर्मेंटान घालता, तो नॉर्थाकूय गव्हर्मेंटान पयशे दिवंक ना आनी सावथाकूय दिवंक ना लास्ट इयराचे। तेका लागून ते सांगता खंय जे मशीन हार्वेस्टर आहात ते कर्नाटकाचे ते पयशे दिया मशीन धाडटा तुमकां। तेका लागून खंय तरी आमकां हो नाइलाज जाल्लो आसा की गव्हर्मेंट सांगता। फाटीं आमी एक असेंब्लीक पळय आयकलेलें की आमचो डॉक्टर चंद्रकांत आमचो शेटये जो MLA आहा बिचोलीमचो, ताणी एग्रीकल्चर मिनिस्टराक क्वेश्चन केल्लो की जे कोणाचे 36 टनाची जी सबसिडी आहा कितें ते घालूंक ना म्हणून, ते कित्याक लागून। तेन्ना तेका रिप्लाय मेळ्ळी की गव्हर्मेंटा कडेन पयसो खूब आहा, खंय तरी ती तेंच्यांनी एप्लाय करपाक डिले जाला म्हणून ते पयशे दिवपाक तेंचे उरल्या म्हणून। पूण हांव म्हणटा आतां लास्ट इयर जो आमचो सीजन जाला तेच्या उपरांत बजेट सेशन जालें मार्चान, जाल्यार आयज पासून तांकां पयशे कित्याक घालूंक ना गव्हर्मेंटा कडेन जर इतले पयशे आसल्यार। आनी तेचेर हांवूय चड खोलायेन उलोवंक शकना, कित्याक खंय तरी म्हण आसा की धरले जाल्यार चापता खंय, सोडले जाल्यार पळटा, ही गजाल जाल्ली आसा। कित्याक आमी जर आयज कितें उलोवंक गेले जाल्यार फाल्यां खंय तरी आमकां प्रॉब्लम जावंक शकता। आनी अशेंच जर सोडलें जाल्यार परतूय आमकां लॉस आहा, कित्याक शेतकार भाव शेतां करपाचे सोडटले। तेका लागून आमकां मिशीन हाडचें पडटा, खंय तरी कोणाक तरी पांया पडून हाडचें पडटा। तेका लागून हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन, चड करून CMA कडेन मागता की खंय तरी हेचेर लक्ष घालून ताबडतोब म्हाका ह्या 2 दिसां भितर तेंचो पेमेंट करपाची गरज आसा, जेणे करून ती आमकां मिशिनां येतली। कित्याक आयज आतां पावस पडटा आनी शेतां आडवी पडलेलीं आहा, आडवी पडोन आतां एक 4 दीस जर उरत जाल्यार परत कॉम येतले। आनी फाल्यां गव्हर्मेंटा कडेन जर आमी हें करूंक गेल्यार गव्हर्मेंट म्हणटले आमी तुमकां लुकसाण भरपाय, पण लुकसाण भरपाई दिता कितली, दितले कितले? हेक्टराक 40,000 म्हणटले, पूण ते भाताक पडले कितले, ताचो खर्च कितलो येतलो आनी गव्हर्मेंट दितलो कितलो। तेका लागून हांव मागता एग्रीकल्चर म्हणजे कित्याक आयज आमचे कडेन एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना, तेका लागून CMAन हेचेर लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन म्हाका दिसता खंय तरी तेंचे पयशे घालचे आनी ही आमकां खंय तरी प्रॉब्लम फेस करचो पडला तो सॉल्व करचो। ना जुजे आल्फोन्सो। कितें प्रॉब्लेम जाला? प्रॉब्लम म्हणजे कितें, आतां आमी पळय शेतां केली न्ही, ओन्ली शेतां बरी हाडली, आतां आमकां मिशिनां टायमार ना। आनी कोणें हाडली तर मिशिनां जाल्यार तांचेरूय एगेन्स्ट उलयतात। कितें आमकां व्हडलें कांय नाका, आमकां फकत कितें मिशिनां एक टायमार हाडची आनी कितें जाता जाल्यार आमकां फुडलें वारी हें करूंक जाय, वसणां घालूंक जाय, कितें तरी हें करचें। कित्याक आमकां कोणूच हेल्प करिना, कांयच हेल्प ना आमकां। सध्या तर एकूच मशीन आहा, आतां हांगा एकूच मिशीन आहा, ते सांजचे वयतले म्हणजे ते सांजचे आतां वयतले, लोकांची शेतां उरलीं सगळीं पांकल्यान। ते तुमी आतां पळयात, ते फोटो मारून व्हरा ते शेताचे। आतां मशीन येयला केन्ना? हे जाले हाचे दीस येयला, दिवाळे दीस 20 तारखेर येयला ते। सगळी उरलेली, खूब आहा उरल्या, खूब आहा उरल्या।